Hi, good morning. देव बरो दीस दिवं. म्हगेलें नांव कार्लूस, गांवान हांव लोटलीकार, म्हाका लोटलीकार म्हणटाय आनी हांव लोटली जालोलो आनी आतां म्हगे पर्मनंट रेजिडंट आसा कोलवा. म्हगे मिसीस फ्रॉम कोलवा आनी सो आतां सेटल कोलवा जाला. आनी लोटले आसतना हांव लोटले इस्कॉलान शिकयतालो, हांव टिचर आसलेलो. आनी तेजे उपरांत जाली म्हाका वर्सां, विनोद, वर्सां म्हणल्यार 32 इयर्स जाले ह्या गांवान आसल्यार. आनी ते 32 इयर्स आनी ते जेन्ना हांव येयलो तेन्ना एक पयसो घेनासतना हे गांवांत येयलोलो आनी हार्ड वर्क करून हांव हिंगासर येवन स्टडी केली. कॉलेजी गेलो परतून. पयलीं कॉलेजीन दामोदरान शिकलो, ग्रॅज्युएट जालोलो. So when you come to this country, they don't recognize your education overseas, I mean in India. So I have to study another 3 years. Yeah, and in third years, I must have failed. I had to do for 4 years to do my chartered account. So I did my chartered accounts, and from there, I got a very good job as a business administrator. And from there, I started building my family. And I have three kids. One, Stephen, so he's settled in Australia now. He's working for a company. Then I have my daughter, Shivon. Vinod Bab, Gichuro, Shivon. She's a very clever girl. बरी हुशार आसा. ताका 2 years back award मेळ्ळी in a physics. In out of something 2,000 student whole UK, she was selected number one in physics. And last 2 years back, I mean 3 years back, she got one of the best award in whole UK out of nearly 5,000 students worldwide. Out of 5,000 student? 5,000 UK level in her final year in college, because she did a study in physics and for that reason, and she was on the tally. So in the same way, I want our goals to study and get some award. That's the reason I'm just telling you. आतां हांव मुगे उडीक सांगता, हांव उडीक सांगना, सत तें सत उलोवपाचें. आनी मुगे Aaron, he is also doing very well. He is a consultant in environmental and they all are working and I'm happy for that. And my मुगे wife, she actually, हांव क्रेडीट घेता मुगे बायलेक. She is very hard working. हांव पूण हिंगा अप एंड डावन वयर वयता केन्ना कोण हेल्प करपाक. ती सदां म्हणटा, पयलीं घरान करपा जाय, मागीर तूं लोकांक हेल्प करपा जाय. सो मुगे ऑपोजीट जाता, हांव लोकांक हेल्प करता, घरान मागीर चोयता. But that is not right, but I try to balance it. Yeah, but she, I have to say thank you to my wife also, Sarah, and she works in the bank and she's in charge for the Canara Bank, in Indian Bank. She been working the at least 35 years जातले बँकान काम करता. Oh my Oh, days. And she's very 35 dedicated. Years? 35 years. Oh, she's very dedicated and she's a part of one in the management side. She look after the bank. Yeah, and I'm proud for her. Oh, very nice, very nice. आं विनोद, आतां तुका आमगे एरिया दाखयता. आतां मागीर तेजे उपरांत मागीर आमी हॅरो या. Harrow is a lovely city and where we stay here is really good place. Let's go, let's go, come. Oh, let's go, let's go. तर हे असलेले कारुसाचे घर, गार्डन बिर्डन पळय कितले बेस्ट आहा आनी पियर्स बियर्स सगळे लागलेले आसा, फुलां बिलां बरें आहा आनी ते नुस्त्याचे पोंड बरें गोवन एटमॉस्फियर करून दवरला कार्लुसान. काजू फेणी बी आहा खंय, बार्बुकी आतां समरान येयन बरें बार्बुकी केल्यार बी जाताले. तर आतां कार्लूस आमकां तेजो एरिया दाखयतलो, तुमकांय मातशें एंटरटेन जातलें. हॅरो पळयात, इंग्लंडचे शहर पळयात कितले सोबीत आनी कितले सुंदर आहा ते. तर भायर वचून पळोवया हॅरो आनी मागीर थिंगासून आमी वॉटफोर्ड वचून पळयत रावा, पळयत रावा कोंकणी TV. Vinod, let's go, no? I'll show you some beautiful places in UK. Okay? आतां टुरा वयता आमी लंडन टूर? टूर? लंडन टूर आमचे घरा पयस न्ही, लागीं. लागीं. म्हणजे you म्हणजे हॅरो आनी You will love it, you will love it. Oh, that's amazing. चल, चल. Let's go. हेच जायत आतां तुमकां बी आतां युके पळोवपाक मेळटले हांगासर सगळे. आतां कालूच आमकां एक ल्हान टुरा व्हरता आनी आमी थिंगा पळोवया. गोएम गोएम म्हज्या गोएमांत सगलो दीस म्हाका म्हाका दिसता सांत बागा म्हाका बागा बिचर म्हाका सोदता तुज्या हास्यांत म्हाका फुलोन फिडा जाता. Heron नाका Hill. Dubai नाका. This is Harrow School. It is a private school. So a lot of rich people, millionaires, they come here to study. आं, हे स्कुलान. Yes, Harrow Royal British Club. Yeah, हे retired like no army बा काम करता ते रॉयल ब्रिटिशान, तांकां स्पेशल ते मिटींग प्लेस तेंगे. सॅटर्डे संडे गेम खेळपाक, कार्डान खेळपाक, बिंगो, बिंगो तेंक फेवरेट. आनी मागीर लायव बँड वाजयता एवरी फ्रायडे ऑर सॅटर्डे. ओके ओके, केजू फेणी, हिंगा फेणी बिणी सगळे आहा तुजे कडेन रेडी. हय हय हय, तुवें any time, 24 hours feni ready for you, any one. Nice. कशी एरिया ही? ही area is very good, not crowded. आनी हिंगा हे एरियान चडशे श्रीलंका रावताय. आं, श्रीलंका. रेनस लेन, नॉर्थ एरो. Please turn Goenkar. Next left. गोंयकार, गोंयकार थोडे आसा हिंगासर. आं. Not many Goans. Not many. Not many Goans. Okay, Wembley त्या वाटेन गेले जायत मेळटले. वेम्बली, हय, वेम्बली गोंयकार जायते आसात, like second to Southall, I mean first is Southall, my second is Wembley see. Wembley. आता आमी वॉटफर्ड म्हणटा थिंगा येयल्ले आसा आनी हे एरियाचें नांव आसा कॅसोबेरी पार्क. हांगासर 2 वर फ्री पार्किंग आसा. ही सुवात कशी लागली तुका? फॅन्टास्टीक, सारकें सिनेमॅटीक लोकेशन मरे सारकें. हे लोकेशन पळया, फाटल्यान लोकेशन पळयात. Welcome to Konkani TV UK. आतां हे युके आनी कार्लूस बाब, हांवें आयकलां युके तियात्र एकाडेमी तेजो प्रेसिडेंट तुमकां केला म्हणून हांवें आयकलां, लोकांनी सिलेक्ट करून. कितें तें, एक दोन उतरां आमकां समजोवचें. विनोद बाब, एक कारण कितें, एक एकेडमी आमी सगळे मेळोन एक तियात्र एकेडमी केला आनी हें करपाक तियात्र एकेडमी मुखार चलला आमगे फादर लुकास. आनी ह्यो कार्यक्रम पडूंक आयिल्ल्या आमच्या गोंयकार भाव भयणांचेर, तुवें आमकां तुजी कोला जायती देणी दिवन रोचल्या. तेणें जायतो वावर घेतला तें एकेडमी करपाक आनी तेका जालोलें एक to bring all tiatrist under one umbrella. Konkani TV.